मोगाल म्हज्या भावा भयणांनो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळय तांकां, सांजची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं, आनी रातची पळयता तांकां देव बरी रात दिवं. हो म्हजो धाकलोसो गांव आनी ही म्हजी फिरगोस. जेजू सोत वाट आनी जिवीत, कोणूच बापाशी वचना भगत जेजू वरवीं. आमी म्हणटात न्हू, म्हणटात मेले म्हणटच म्हणजे कांतार दिताय, कोणी कांतार दिताय, म्हजे भुरगीं दिताय कांताराक म्हज्या मामान बरें केलां संवसारान, या कांतार बुडोवं कांतार मोड म्हज्या मामाचे वयर. म्हाका तेशें करून करूंक नाका. म्हाजी जिविताची काणी म्हाका सांगूंक जाय. जिते आसतनाच हांव तिथे आसतना तर बरें करना जाल्यार म्हणटच मागीर मेले म्हणटच आनी बरें करून कसलो फायदो. ताका लागून म्हाजी जिविताची यात्रा कशी जाली ती म्हाका सांगूंक जाय. आनी म्हाका ते कांतार भितर म्हणूंक नाका कोणाचेच म्हाजी वयर. आनी म्हाजी जिविताची काणी म्हाकाच तुमच्या मुखार हाडूंक जाय, सगळ्यांच्या मुखार. कित्याक मेले म्हणटच कोण कांय ना, मेले म्हणटच थिंगा आसतली आमी. ही म्हजी इगोज आनी इगोची देंवती काडली म्हणटच थिंगा देंवती काडली म्हणटच थिंगा म्हजें घर हें सोकला देंवती. आनी एटीन देंवती काडली म्हणटच सोकला म्हजें इस्कॉल. म्हणटच हांव घरासान म्हाज्या इस्कॉलाक वयता तेन्ना ही व्हडली चोटी काडटालें, इगोज मेवताली, मागीर देंवती काडटकूच म्हाका इस्कॉल मेवतालें म्हाजें. मागीर पोतून तशेंच इस्कॉल सुटलें म्हणटच सगळी चोटी काडून इगोज एक आसताली, मागीर देंवती काडून बरें म्हाजें घर आसतालें मागीर थिंगा. हें म्हजें जिवीत. इस्कॉलाची खबर तुमकां मागीर सांगतलें हांव. हे इगोजेन म्हाजे मायन पायन म्हाका कोमिन्यांव दिलो, क्रिज्म दिलो, आनी म्हाजी काजारी जिविताची चाल रीत कितें फॉर्मेलिटी आहा ती सगळी हे इगोजेनसून हांव भायर सरलां. म्हणजे चिटी आनी म्हाजे काजारी जिविताचें पावल वारक्याच्या इगोजेन हांवें हे इगोजेनसून पावल मारलां. बालती म्हाका हे इगोजेन दिवंक ना मायन पायन, म्हाका ओल्ड गोवा दिल्लो. थिंगा ओल्ड गोवा आमची ती तुमकां खबर मागीर सांगतलें हांव. आनी हांव सांगूंक सोदता तें म्हाजो 2022 हांवें दूख भोगलें. दूख फस्ट न्हू, दूख 2022 इतलें हांव सफर जालें. म्हाजें जिवीत हांवें कशें काडलें तें हांव नोको. 2029 डिसेंबरान म्हजो डॅडी हो संवसार सोडून गेलो सकाळचो 4 तेन्ना मडगांव हॉस्पिटलान हॉस्पिसियोन डिस्ट्रिक्टान मडगांव. तेन्ना हांवें म्हाज्या भयणीक फोन केलो, डॅडी ससरान ना म्हूण. तेन्ना तेणें म्हाका सांगूंक लागलें, बाय पूण तुका एक नंबर दिता तो करतलो म्हूण. कित्याक मामी बरी नासली, चड सिरियस आहली म्हाजी. मामीक पळयतलें, डॅडीचें करतलें, भोंवतलें. कित्याक म्हारगांवसून ही वाट येवपाक इतली वाट हिंगा बरें कास्तीक लागता. कित्याक सगळें इतली वाट ती बरी पयस ती. आतांय हांव वारकासून येयला हिंगा म्हाज्या गांवांत. कित्याक म्हाका जाय म्हाजी स्टोरी, म्हाजी यात्रा ह्या गांवांसून सुरू जाली, कॉमेस जाली ह्या गांवांसून. म्हणटच हांव ह्या गांवांत येयलां. सगळी म्हाजी बरी भाशेन सुटारें करूंक हांव इतली वाट काडून आतां हिंगा येयलां. आतां मागीर म्हाका एक नंबर दिलो म्हाज्या भयणीन. हांवें त्या मनशाक फोन केलो. हाय, गुड मॉर्निंग, दीस इज विल्मा आनी माय डॅड इज नो मोर म्हणून. तेणें रोखडो फोन केलो म्हाका रोखडोच फोन केलो तेणें. रोखडो फोन केलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, विल्मा तूं कांय भिनाका, तूं टेंशन घेयनाका. मागीर म्हाका कळ्ळें डेन्सिल म्हूण तो आमच्या इस्कॉलान हेड बॉय आहलो. तो इस्कॉलान तेणें जायतो वावर केलो आमच्या पासून. आमी तेन्ना धाकली तेन्ना सोडलो. तो हेड बॉय आहलो आमच्या इस्कॉलान. आनी तेणें म्हाका जायते हेल्प केलें. ते म्हणलो, विल्मा तूं टेंशन घेयनाका, तूं कितें करूं यें तें सांग म्हाका, आपूण सगळें तयारी करता. तूं म्हाजी बरी भाशेन यो, तुका येवपाची गरज ना म्हण इतली वाट. हांव डेन्सिलाक म्हाज्या काळजाची खोलाय इंतान तुका दिनवासता. तुजे देवान तुजेर आशिर्वाद घालचो भरपूर, तुजे बायलेचेर, भुरग्यांचेर. आनी देवान तुका सदांच तुजी चिंतूनी कामां शांती पावयल्यार म्हूण हांव देवा कडेन मागतां. तुजो उपकार म्हज्या काळजान सदांच आसतलो. दुसरे सुवातेर हांव फादर केविनाक दिनवासूंक करतां. हे इगोजेचो पाद्रीगार आहा तो इगोजेचो, तेकाय म्हाजो काळजांतल्यान दिनवास. तेणें जायतें हेल्प केलें. म्हज्या मामीच्या टायमार, डॅडीच्या टायमार, दोगांच्या टायमार म्हाका तेणें जायतो आदार केलो. आनी
हे टायम 2022 इतली वर्सां कोस्ट सन केला म्हणल्यार ही 2 वर्सां हांवें इतले कोस्ट बगूंक नाय. ही सगळी तुमकां स्टोरी मागीर सांगतली हांव. आतां सेकेंड थिंग, हे इगोजीच्या ऑपोजीट आमचो ग्रावंड आहा. हे ग्रावंडाचेर आमचो फादर सदांच हे फाकुंदाचे हे इगोजेचे आमचे पात्रोन जॉन सेंट जॉन द फाकुंद इगोजेचे पात्रोन त्या फेस्ताक सदांच हिंगा हें आसता तियात्र आसता. आनी हांव तियात्र सारकें पिशें हांव म्हाजी मामी आनी हांव सारकें तियात्र पिशें. ते भयण्यो भाव जावं म्हाजो डॅडी तियात्रांत येयनाहलो, पूण हांव आनी मामी केन्नाच तियात्र सोडूंक नाहली केन्नाच. पूण बरो फादर एक्टीव आहा जाल्यार कितें करताली, कार्नावालाकूय हाडटाली तियात्र जावं हेका क्रिसमसाकूय हाडटाली, न्यू इयराकूय हाडटाली, कोणी इस्टराकूय हाडटाली कोणी. पूण सेंट जॉन द फाकुंद हे आमचे पात्रोनाचे फेस्ताक तियात्र हाडटालोच ना आमी येतालींच. जाकोबाचो, रोसवनाचो, मारियो मेनेझीस म्हाज्या मामीचो नेबर तो चिंचोणेचो, म्हाज्या मामीचे नेबर. मामी तर तियात्र जाता म्हणल्यार इंटरवलाक ते कसो नेवताली मारियो मेनेझीसाक आनी सांगताली हें म्हाजें चेडूं आहा म्हूण. आनी इवन ते आमगे येयल्यार म्हाका बाय थिंगा व्हरोन हाड गो तेंगेर म्हणटाली. आनी हांव थिंगा वयतालें चिंचोण्या वयतालें तें घेवन मामीक घेवन म्हाजी जायते फावटी गेलां हांव. आनी मागीर तियात्र जालें म्हणटूच म्हाजो चोडो मोगाचो ब्रायन म्हळ्यार येयल्यारूच म्हाका हांसू येता आनी हांव पिशें कशें येता. आनी तेजी ब्रायनाची चोड तियात्र लास्ट पळोवपाक जाय. सारको रडपाचो आनी तो इतलो रडटा तो सारको आमकांय रडयता सारकोच. आनीक ब्रायनाची खबर सांगता तुका हांव. जेन्ना ब्रायन तो हॉटार घेवन भोंवतालो मोटरसायकल ब्रायन आनी रिचर्ड आमचो कॉमेडियन ते दोगूय वयताले न्हू. तेन्ना अशें करून समर हॉलिडेन भुरगीं आमची सगळीं येतालीं एकठांय जावन सगळीं भयणीचीं भुरगीं आमी सगळीं भोंवतालीं. तेन्ना आमचे कडेन गाडी नाहली, मोटरसायकल आहली आमचे कडेन एक्टिवा. हांव पयलींच म्हाका कडेन आहली ती क्लासीक चॅतर बजाज, ती बोर चलयल्या म्हाज्या घोवाची ती. मागीर हांवें म्हाज्या घोवान म्हाका स्कूटी घेतली, ती घेतली स्कूटी. ती घेवन आमी वयतालीं फुडें एकलें फाटल्यान 3 जाण 4 जाण वतालें हांव. चालसान जोरी कोडेन, मडगांवां, रिवण्या जोरी कोडेन, मागीर हिंगा आमचें कोलवा बिचीर, बाणावली बिचीर म्हणजे लागीं वयतालीं घेवन तेंकां माजोड्डे उतोड्डा. आनी एक फावटी ती बोट वयर सोडलेली तेन्ना नुस्तें बिस्तें मेळलें तेन्ना बरी आमी हें केली. मागीर आमी वयता तेन्ना सगळीं न्हू ती ब्रायन आनी रिचर्ड वयता तेन्ना मामा राव स्लो जा चिमटे काडटाले म्हाका फाटल्यान स्लो जा ब्रायन वयता मागीर हांव स्लो ती कित्याक हांव फास्ट वयता म्हाजें न्हू तें स्लो वयतालें न्हू म्हणटा हांव स्लो वयतालें म्हणजे तेंको वचों दी म्हूण ते गेले म्हणटच मागीर हांव ते मागीर ब्रायन वयताले ते ब्रायन बरो मरे तूं म्हणटालें तेका हांव वय म्हणटालो तो वयतालो ते वयतकच मागीर ते हॅपी बाबा ब्रायन तूं तेदो आहा ती व्हडली लांब जाली. ओके आनी हांव तुका देवा कडेन मागतां म्हणजे तियात्र करूं बरो करूं आनी तो तियात्र पयला तो पारयाचें रगत धवें आनी कावड्याचें रगत काळें. आय हेट ब्लॅक कलर्स तो म्हाका समज तियात्र चड लायक जालो आनी हांवें पयला तो आनी आतांय पळयतलो आनी परतून आनीक फावटी पळयतलो आमचो तियात्र. आनी आयज हांव हिंगा स्पेशल येयलां बारकासून कित्याक एक प्लेस तुमकां दाखोवपाक. ही प्लेस सारकी सेफ, कोण तुका एटॅक करपाक ना, कोण तुका घात दिवप ना, कांय ना तूं सामको सेफ आसता हे सुवातेर ह्या जाग्यार. आनी ती म्हणल्यार पळय म्हाजी मामी डॅडी थिंगाच आसाय, म्हाजी माय पाय हिंगा आहा आतां 2 वर्सां जालीं 2022 आनी हिंगा कोणाचें वायट करूंक जायना. आनी ही प्लेस हांगा सेफ सारकी, कोण कोणाक कांय वायट करूंक शकना हे प्लेसीर म्हणजे केन्नाय. आनी तुका आनीकूच खबर आहा सांगपाचें ती मागीर सांगतलें हांव. म्हाज्या जिविताची व्हडली स्टोरी आहा ती हांव 74 जाल्लें म्हणटा जायती स्टोरी आहा ती हांव ती सगळी मागीर सांगतलें. ती पळय म्हाजो गांवची म्हाजी माय पाय आहा. ही म्हाजी मामीची म्हाजी मामी जाल्ली 26 सप्टेंबर 1949 आनी सोंपली 11 जून पळय बरोच जाला 2023 म्हणटूच हांव आयज कित्याक दीस चूज केला
माझी मामी एक स्वातीर हाडले हांवें आयज 15 हाडली तिका आयज हिंगा 11 ती संवसार सोडून गेल्ली पूण तिका 15 हिंगा हाडलो तिका हांवें म्हूण तिका हांवें हो दीस म्हाजो चूज केला आनी म्हाजी जिविताची यात्रा आयज सुरू जाता आनी हो म्हाजो डॅडी म्हाजो मोगाचो डॅडी हो तो जाल्लो 11 इयाची 1939 आनी सोंपलो 29 डिसेंबर 2022 6 म्हयने आसतना जायनासतना म्हाजी मामी गेली हांव आतां एक्सपिरियन्स जाला म्हाजी मामी आहली जाल्यार म्हाका जायतो आदार आहलो मामी सदांच म्हणटाले मामी म्हाका कोणाची आस ना गे मामी कोणाची आस ना म्हाज्या हात आनी पांय म्हाजी ग्रेसकाय म्हाका कोण तुजें कांय नाका मामी म्हाका तुजें कितें नाका तुजें म्हाका तुज्या हात आनी पांय म्हाजी ग्रेसकाय हांव केन्ना आस करूंक ना मामी तुजी पूण आयज हांव हे वेळार सांगता तुका आयज 15 तारीख तुजी सगळी म्हाका आस आतां म्हाका तुजी सगळें म्हाका तुजें जाय आतां हांव कांय सोडपाक ना डॅडीचें म्हाजें कांय ना तूं ग्रेस म्हाजी मामी हांव तुजें गरीब चेडूं तूं ग्रेस गे मामी म्हाजी हांव गरीब चेडूं तुजें डॅडी म्हाजो सिंपल हांवें आयज पासून डॅडीच्या तोंडांतल्यान म्हाजी गाडी मारली हांवें आयकोंक ना म्हाज्या डॅडीच्यान केन्नाच गाडी मारली आयकोंक ना आनी डॅडी आमकां हें केन्नाच कोयनाहलो हांव नको आतां रिती रिवाज हांव कांय नको आतां पूण डॅडीन आमकां केन्ना आमच्या जिवितांतल्यान केन्ना काडूंक ना तुंटोन पडलें केन्नाय रोखडो आनी घालतालो आमच्या गोमट्यान सेकेंड थींग डॅडी म्हाजो अशें कोन्न तें आतां सांगोंक ना पारव्याचें रगत दोळें आनी कावड्याचें रगत काडें आय हेट ब्लॅक कलर्स तेच भशेन म्हाजी मामी आय हेट ब्लॅक कलर्स जाती पद पदवी गोर मिंजाश व्हडपण खूंय हा मामीन कितें वयलें म्हाज्या मामीन कितें हाडलें ती पळय हा म्हाजी मामी आतां हांव तेंय जाल्यार नको म्हाजी मामी कितें ती थिंगा आसतली ती मामी आसपुसा हिंगा म्हाजी दादागिरी आमी आसपुसा हिंगा पूण आतां हांवूय नको म्हाजी मामी हिंगा कितें तें भासतली ती म्हाज्या जिवितान म्हाजी मामी कित्याक ग्रेस म्हणटा जाण तो आमी 3 जाण चेडवां आमकां मामी तिगांयनी रिती पोरमोणे कायद्या पोरमोणे आमकां जोग कायद्या पोरमोणे देणें दिल्लें देणें सगळें देणें दिल्लें आमकां मामीन कायद्या पोरमोणे तिगांयक आमकां जोग पूण म्हाका कोडे एकल्या चेडवाक दिवंक घडोवंक ना कितेंच दिवंक घडोवंक ना आतां म्हाका जायना उलोवपाक हांव मागीर सगळें सांगतलें म्हाज्या जिविताची स्टोरी हांव आतां इल्लो टायम म्हाज्या मांयक पायक घेवन सोदता हो टायम आनी मागीर हांव येतलें तुमकां